सुमिया जेजू क्रिस्त मोगाळ भाव भयणीनो मोगाच्या भुरग्यांनो एगुसलो चिंपी खलील गिब्रान असो म्हणता मनशा जिबेंत उसारूंक जावचें भोव सोंपें आनी भोव सोबीत शब्द म्हळ्यार माय म्हणलें तें आवय म्हणलें तें भोव सोंपें उसारूंक आनी भोव सोबीत शब्द ताच्या की वर्तो शब्द हेर ना भाऊ भयणीनो म्हज्या मायचें नांव जिल्लीबाई जुलियाना तिका जिल्लीबाई म्हण आपयताले सकाळी सकाळी उलयतना आपयतना जिल्लीबाई जिल्लीबाई म्हणताले एक दीस तिचें नांव बदलिलें बदलिलें न्ही लोकान वेगळ्या रितीन आपोवंक आरंभ केलें केदळा तिसो एकलो पूत सेमिनरीक वचोन ह्या जग जालो वर्द मेळ्ळी वर्द मेळ्ळ्या दुसऱ्या दिसा तिचें नांव बदललें लोकान दिल्लीबाई म्हण आपोवचेर आवयलें आळे पाद्र्याबाची आवय आयली म्हणोंक सुरू केलें भाऊ भयणीनो एक घडीत एका व्यक्तीचें नांव बदलिता हकीकत बदलिता अस्मिताय बदलिता 13 वर्सांची चली अंकार मरी गब्रियल बडवो तिचे लागीं आयलो देवाच्या पुताची आवय तूं जातली म्हणून ताणें तिका सांगलें आनी तिणे फकत म्हळें आपले सोमियाची चरणदासी तुवें सांगिल्ले प्रमाणे म्हजे थंय जावं इतलें सांगतना तिचें नांव बदललें ती मरी म्हणले या मरिया म्हणले नांव वसोन देवाच्या देवाची आवय म्हणले नांव तिका मेळ्ळें कित्याक आपल्या गर्भान देवाच्या पुताक तिणें वावयलो आनी उपरांत जल्म दिलो भाऊ भयणीनो आज आमी देवाचे आवयचो देवाच्या मातेचो संभ्रम चलयतांव तिका आमी मोती सायबीन म्हणटांव सगळ्या सल्मासांवाच्या चरित्रेंत अंकार बरयेच्या सगळ्या जिणयेंत बोर ती गजाल ती जावन आसा तिणें गब्रियेल दुताक वय फियात जायत म्हणली घडी ती थंय तावन ताच्या आदी ताच्या उपरांत हे सगळीं सल्मासांवाची चरित्रां जावन आसा आज आमी अंकार मरियेच्या जल्माचो दीस मंती सायबिणीचें फेस्त म्हणून आचरण करता हांव कित्याक म्हळ्यार तिणें देवाच्या कुशेक वय म्हळें इतल्या खातीरच ह्या वय म्हळ्ळ्यांत हरी एक संगत आटापून आसा मोगाळ भाऊ भयणीनो आनी ताचो संभ्रम आज आमी चलयता विशेष व्हड सांत भक्त मरिये विशयान जायती उतरां ताणी सांगल्यांत इंग्लीश भाशेचो वर्तो कवी विलियम वर्ड्सवर्थ हाणें सांगिल्लीं उतरां जावन आसात ही एक स्त्री मनशा कुळाची पत्की मनशा कुळाचें एकमात्र व्हडपण जावन आसा ही अंकार मरी मनशा कुळा लागीं व्हडपण हें आपणाकच व्हड करचें तसलें हेर कितेंच ना बगार हें एकच कित्याक ती पातकाच्या खता विणें जल्माली ती मात्र जल्माली भाऊ भयणीनो त्या घडयेंत हांव निमाण्या घडये पर्यंत अंकार मरी देवाच्या खुशे प्रमाणे जियेली ती व्हडली गजाल आनी आमकां तो संदेश जावन आसा आज हरी एका रितीन मोगाळ भाऊ भयणीनो आमच्या आयडेंटिटीचें फेस्त आमच्या अस्मितायेचें फेस्त कशें हरी एका रितीन एक दोन तीन चार कितले आमी मेजू आज आमची आयडेंटिटी आमी दाखयता कित्याक मोती सायबीण या अंकार सायबीण जावन आसा आयडेंटिटी कॅथोलीक क्रिस्तांवांची क्रिस्तांव सभार आसात आनी सभार तिका देवाची आवय म्हणून मानून घेनात आमी कॅथोलीक क्रिस्तांव
तिका देवाची आवई म्हण मानून घेता हांव. ती जावन आसा आमची आयडेंटिटी, आमची अस्मिताय. भाव भयणीनो, आमी एका कुटुंबांत जियेता. हांव फिरगज कुटुंब आनी आमचे वैयक्तीक कुटुंब, आनी एका कुटुंबांत आमी जल्मल्या. हांव कुटुंबांत आमी वाडता, कुटुंबांत आमचे अंत्य जाता. कुटुंब आमकां सर्वस्वाची वाट, आमची आयडेंटिटी जावन आसा आमचें कुटुंब. पापा जुआंव पावल दुसरो म्हणटा, मनशा कुळाचें सर्वस्व कुटुंबाच्या वाटेन वेता. जेदना कुटुंब ना, त्या दळा सर्वस्व ना, ह्या संवसाराक भविश्य ना. भाव भयणीनो, आमची दुसरी अस्मिताय आमचें क्रिस्ती कुटुंब. आमची तिसरी अस्मिताय ह्या आनी एक अस्मिताय जावन आसा, जी आमकां जल्म दिल्ली आवई. दोग आवयो, दोगी आवयो आसूंक साध्य ना, भाड्याची आवई आसूंक साध्य ना, आमी घेतिल्ली आवई जावंक साध्य ना. आमकां जल्म दिल्ली एकच आवई आमची आयडेंटिटी जावन आसा. आमची आवई, आमच्यो स्त्रियो, आमच्यो भयणी आनी सगळ स्त्री जनांग. आनी निमाणें आमची आयडेंटिटी जावन आसा, आमी मंगळा ग्रहांत या हेर खंयच्याय ग्रहांत ना, आमी हांगा भुंयचेर आसा. ह्या भुंयचेर ही भुंय, ह्या धरती माता कितें म्हणटा ती जावन आसा आमची आयडेंटिटी. आमी धरती वयली मनशां. भाव भयणीनो, एका उतरान आज आमच्या आयडेंटिटीचें फेस्त, अस्मितायेचें फेस्त. आनी निमाणें आनी धाकटुले न्ही, आमी कोंकणी कॅथोलीक जावन आसा ह्या आयडेंटिटीचें फेस्त. आमची संस्कृती, आमची संस्कृती, फॉरेन संस्कृती न्ही, विदेशी संस्कृती न्ही, हेर संस्कृती न्ही, आमची कोंकणी क्रिस्तांव संस्कृती. तो संभ्रम आज आमी चलयता. भाव भयणीनो, कितले संभ्रम एकाच दिसा आमी चलयता. आज संतोष पावया ह्या सर्व संभ्रमांक आचरण करन. मोदी सायबीण आमची सायबीण जावन आसा, ती धाकटुळी ही म्हाज आमकां दिसता. थोडे पटी पळोवंक गेल्ली विशेष दिसता. कोणें सांगलें हें कितें, हिका बांदून दवरलां पुरा गुट लायिल्ले बरी या बऱ्या वस्तुरांनी, मोव वस्तुरांनी ल्हान बाळाक गुट लायतात, तशेंच भित्त कर्ण बाळाक गुट लावन दवरलां. आनी हें आरंभ जालें केदळा, हें फेस्त मरियेच्या जननाचें आरंभ जालें 7व्या शेंकड्यांत. ताका एक भोव सुबित्त चरित्र आसा, आनी ह्या चरित्राचो व्हड भाग जावन आसात जे गयतावन आमी पुरुशांव आरंभ केलो. आमची चॅरिटी धर्म भयणी मरिया बंबीना बाळूक मरी, हें तांचें नांव तांच्या जिबेर आसचें, तांच्या संप्रदायांत आसचें, तांच्या चरित्रेंत आसचें, आनी आमच्या सर्वांच्या चरित्रेंत आसचें. हें फेस्त आरंभ केलें 7व्या शेंकड्यांत. पापा सिर्जियस पयलो आनी आरंभ केले. आमी तिनंच जल्मादीस आचरण करता पवित्र सभेंत. डिसेंबर 25 जेजू क्रिस्ताचो जल्मादीस, स्नानीक जुवांचो जल्मादीस 26 तारखेर, आनी मरियेचो जल्मादीस आज. फकत सर्वे आमच्या चरित्रेंत पवित्र पुस्तकांत नमी येतल्या प्रमाणे आमी तेगांचो मात्र जल्मादीस आचरण करता. मरिये मायेची आवय बापय जावन आसली जोखिमांनी आन्ना. खंयच्या पवित्र पुस्तकांत हें दिलां? खंयच्याय पुस्तकांत हें दिवंक ना. पूण एक पुस्तक आसा जाकोबाचो वांजेल म्हणलो, तो आमच्या बायबलांत ना. तो एक अनधिकृत बूक, पूण सबार संगती थंयसर आसात. खंयसर आसलें मरियेचें घर, तिची आवय बापय कोण, कशी जल्माली, कशी वाडली, हें सगळें त्या बुकांत दिलां. आनी थंयसर दिल्ल्या प्रमाणे अवकार मरियेच्या आवय बापायचें नांव जोखीम आनी आन्ना. सबार काळ भुरगीं नाचतना आसलें तीं, देवाच्या बेसावांनी एक भुरगें जालें आनी तें भुरगें जावंक पावलें देवाची आवय. ही मरिया बंबीना धाकटुली मरी जी आमकां तिका आमी मान केलो एका स्वरुपाच्या रुपार, ती खंय धावन आयली लगभग 10व्या शेंकड्यांत. मिलानंत हे फेस्त आरंभ जालें नॉर्थ इटलींत. मिलान चॅरिटी सिस्टरांक भोव सोबीत कळीत आसा. तेच बरी हें फेस्त थंयसर एक व्हडी गर्ज बांदली भगवंत चार्ल्स बोरोमियोनो 1085 या 15व्या शेंकड्यांत. आनी थंयसर बाळोक मरियेची इमाज
तिका मान करूंक आरंभ केलें चॅरिटी सिस्टरांच्या मुखेलपणार. आणि ही म्हाजो जाल्ली लगभग 1730 वर्सा म्हणली चरित्र आसा. असली एक इमाज मेणाची इमाज तयार केली एका फ्रान्सिस्कन माद्रीन तिच्या आपल्या वैयक्तिक भक्तीन आणि देवासमान मेणाच्यो असल्यो इमाजो तयार केल्यो जी मरिया बंबीना आम्ही आता मान करता ती. पण क्रमेण ते फ्रान्सिस्कन एक त्यांचा मेळ असलो तो बंद पडलो आणि त्या देखून ही इमाज आयली चॅरिटी सिस्टरांच्या तबेन. आणि तवळ जाऊन आतापर्यंत ती जोगासणेन सांभाळून आसात. 19व्या शेकड्यांत चॅरिटी सिस्टरां मंगळोराक येताना तवळ हे संप्रदाय हाडून आयले. तवळ जाऊन आतापर्यंत या बाळोक मरियेक आम्ही नमन करता. एका रितीर या सिस्टरांचो धर्म भयणीचो आम्ही आभार मानिजे हे भक्तीपण आमकां मेळ्ळे खातीर. भाव भयणीनो अहंकार मरी जावन आसा सालवास सांवाचे फांतें. फांतें कितलें गरजेचें म्हणून एका वॉचमॅना कळीत आसा सगळी रात पारत केल्या उपरांत फांते जाताना ताका इतलो संतोष जाता म्हाका सुडका मेळ्ळी. आमच्या सालवासांवाचे फांते केदळात हांव राखून आसले. आम्ही खंयच्या शेकड्यात हांव मनशाकूळ राखून आसले एक सडवणदार येतलो म्हणून. आणि फांते आरंभ जाले अहंकार मरियेत हांव तिच्या जल्मात हांव आरंभ जाले. कचीत एक सालवासांवाचे योजन आणि ते संपूर्ण झाले जेजू क्रिस्ता द्वारे आणि आता मंदरून आसा. मरिये मायेक आम्ही अर्घा दिव्या कित्याक तिणें सालवासांव उक्तें केलें सालवासांव आरंभ केलें. येवेच्या पातका निमती एका रितीर हांगासर एक अडखळ पडली सर्ग बंद झालो आणि अहंकार मरियेन सर्गाचें दार उक्तें केलें तिच्या जल्मा मुखांतर कित्याक तिचे तावन आयलो देवाचो पूत आमचो स्वामी आणि आमचो सडवणदार. भाव भयणीनो आज एक विशेष संगती विशेन आम्ही ध्यान करया. अहंकार मरियेच्या जल्मा दिसा पातकान पडिल्ल्या संसाराक सडवण दिवचे खातीर देवान देवाच्या पुताक धाडलो आणि ते सडवण आरंभ झाली अहंकार मरियेत हांव न्हू. सुरवेर देवान आदावक आणि एवेक दादल्याक आणि स्त्रियेक समान कर्ण रसले. पूण वेळ पाशार जाताना वेगवेगळ्या कारणां निमती ही समान जावन उरली नात. दादल्यान स्त्रियेचेर आरोप मांडलो तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका पातकाक ओडले तिचे स्टँडर्ड मान गौरव सकला सकला आणि सकला वसोंक आरंभ झालो. भाऊ भयणीनो आम्ही पळोवया गे अहंकार मरियेचो जल्म या स्त्रियेचो मान आणि गौरव परत वयर हाडचे खातीर जाल्लो. कितें जावन आसा एक स्त्री कितें जावंक पावता एक स्त्री ती जावंक पावता सडवणदाराची आवय ती जावंक पावता देवाची आवय. दीस इज हर पोटेन्शियल आमी कितें म्हणटा ही जावन आसा स्त्री पातकाक नाडची या सेकेंड क्लास सिटीजन न्हय बगार देवाच्या आवयची देवाच्या पुताची आवय जावचे पोटेन्शियल आसली या सडवणदाराची आवय जावची सडव पोटेन्शियल आसली ती आयच्या दिसा आमी खंडीत जावन व नियाळ करूंक फावो. फाटल्या दिसांनी माध्यमां आमी पळयल्यान जाल्यार मी टू मी टू मुवमेंट सुरू जाला हे कितें म्हणून री एकल्याक तुमकां कळीत आसा. फाटल्या दिसांनी कोलकत्तांत कितें जालें फाटल्या दिसांनी मुंबईन कितें जालें फाटल्या दिसांनी युपीन कितें जालें. भाऊ भयणीनो दिसाक एका दिसाक 80 स्त्रियांचेर आमच्या राष्ट्रांत अत्याचार चलता. 80 एका दिसाक खंयच्या राष्ट्रांत स्त्री एक मान करतात स्त्री एक आराधन करतात स्त्री एक गौरव दितात तूं देवी म्हणटात तूं साईबीण म्हणटात त्या देशांत स्त्री एक आज मेळचो मान इतलो जावन आसा. भाऊ भयणीनो मंत्री साईबिणीचें फेस्त हें चिंताप नासतना अखेर जायना. देवान मंत्री साईबिणीक विसरले देवाच्या पुताची आवय जावचे तो मान आणि गौरव आज तिका परतून मेळाजे. आणि तो मान आणि गौरव कोणे दिजे तिका तिची मूर्ती कर्ण तिका आराधन कर्ण तूं पावन न्ही
तिका फावोस जाल्ले तें दिवन ती मनशाक ह्या दादल्याक समासम जावन आसा. दादल्या सवें तिका रसलें जावन आसा. पापा फ्रांसीस म्हणटा देवान मनशाक रसलो न्ही, देवान एका जोड्याक रसलें. दादल्याक आनी स्त्री एक समान हक्कां, समान गौरव, समान मान दिवन रसलें. तर आयच्या दिसा कितें जालें भाव भयणीनो, हरी एकल्यान आमच्या काळजांत तेळण पळयजे. आमी पुरुष प्रधान समाजीक मात्र वोट जोगचे न्ही, आमचे पैकी सबार स्त्रियो आसात चिंता पुरुष प्रधानाचे आसा. चेड्यांनी अशें करियेत, चेडवांनी अशें करूंक नजो, असले नेसण करूं नजो, इतल्या वरां भित उपरांत भायर वसो नजो. अशी तुमची मनसुखी जायचे, अशी तुमी साल जायचे, खंयच्या पवित्र पुस्तकांत बरयलां हें सर्व आमच्या पुरुष प्रधान चिंतपा निमती अशें जालां. भाव भयणीन आज कितेंय करूंक तहांक आसा जाल्यार असलें चिंताप जे भेदभावाचें तें स ऊंस आनी नीस म्हणलें आमच्या तकलेंत जावन काण उडोवया. ही एक व्हड गौरव जातलो मंत्री सायबिनीक आमी दिवचो. जेजूची उतरां ही सबार फावटी आमच्यो रिवाजी, आमचे संप्रदाय आनी आमची समर्थी असलें एक भेदभाव करूंक आमकां आदार जाता. जेजूनून सांगली उतरां फारिजेवांक, तुमी मनशांच्याय रिवाजी घेवन देवाचे उपादेश कोणशाक दवरल्यात. देवाचो उपादेश एक सारके पळोवचे, मान गौरव दिवचो. मनशांचे उपादेश दादल्या आनी स्त्रिये मदें चड उणें करचे आनी भेदभाव करचो. भाव भयणीनो आज आमकां व्हड उपादेश हो जावन आसा. आमच्या आवयांक, आमच्या भयणांक तांकां फावो तो मान आनी गौरव मेळो दी. तितलेंच बरो, तांकां दुंपावची गरज ना, या तांकां होगडसूची गरज ना, वर्सागे वटी स्त्री असो दीस करची गरज ना. दीस पडते तांकां फावो तो मान आनी गौरव फावो जावन दी. भाव भयणीनो आज आमची अस्मिताय कोंकणी संस्कृतीची, आमची संस्कृती आज काल परत हेस परी जाला. आमची संस्कृती सोडणो आमी हेर संस्कृतीक वेंगला. या आमच्या संस्कृतीची आमकां विसर पडल्या. आमच्या संस्कृतीची आमकां लज दिसता, कोंकणी उलोवंक लज दिसता आमकां. आमी इंग्लीश उलयता, दुसरो भाशा उलयता, कोंकणी उलोवंक लज दिसता आमकां. भाव भयणीनो केदाळे आमच्या आवयची लज दिसली कोणाक म्हणी आसा गी, जरी तरी आमकां लज दिसता तर आमी आमच्या आवयक मान दिना आनी त्या प्रमाणे खंयच्याय आवयक आमी मान दिना. आनी तेच बरी मंत्री सायबिणीक आमी जावचे दाखोवचें भक्तीपण फकत पोकळ मात्र जाता. निमाणे भाव भयणीनो आमची धरती माता क्षमया दरित्री म्हणलो शब्द आसा. आमची धरती माता आमकां सकड बक्षिता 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 पूण म्हणटात बक्षण्याक ह्या म्हज्या टॉलरन्साक एक मीत आसा. आनी थोड्यो संगती आमी पळयता, जावं वायनाडांत, जावं आमच्या गांवांत, जावं उत्तर भारतांत, ह्या पावसाळ्या वेळार कितें सकट जालें हें पळयतना मुखल्या दिसांनी आनी कितें जावचें आसा आमकां एक गुर्त मेळटा. तूं भाव भयणीनो आमची आवय आमकां सांबाळची, आमकां पोसची, आमकां चलोवन व्हरची, आमकां जिवंत दवरची, आमचो उस्वास चलचे बरी करची धरती माता. तिका आमी मानान चलया, तिका कितें फावो तें दिवया, तिका गौरवान चलोवया. भाव भयणीनो इतले सर्व संदेश आज एकच आमच्या आवयक मंदी मायेक, आमच्या जल्म दिल्ल्या आवयक, आमच्या धरती मायेक, आमची कोंकणी भास म्हणल्या आवयक, सकड आवयांक आमी भक्तीपणान मानान गौरवान चलोवया. आनी हें मंती फेस्त आमकां संभ्रमाचें जातलें. आनी हें कुटुंबाचें फेस्त आमी आचरण करतना आमच्या कुटुंबांत एकवट वाडो आनी चडो. आनी ह्या एकवटा द्वारे आमची चिंतपारीत बदलो, आमची साल बदलो, जशें कितें मरिये मायेक संतोश दिता तें करूंक तो सुदैव आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया.